मुखेल ओळ. हांव संवसाराचो उजवाड. नियाळा कादार. आयज प्राचीत काळाचो चवथो आयतार. लेतारे आयतार म्हळ्यार खुशाल बरीत जायात. मिसा बेटीक यादनीक गुलाबी नेसोण न्हेसतात. हो आयतार प्राचीत काळाच्या मोदेकोत आमच्या फारीकपणांत मातसो दिलाय दिता. देवाचे कृपेन उजवाडीत आनी खुशाल बरीत पास्क समारंभूक तयार जावंक उगडास कोत्ता. आयच्या पयल्या वाचपांत देव सामुएलाक सांगता, ताचें रूप पळय नाका. न्हंय म्हूण उंचाय, मनशां भाशेन देव पळयना. मनीस भायलें रूप पळयता, पूण सर्वेस्पोर काळीज पळयता. सामुएल देवाक पवित्र तेलान मागता. सर्वेस्पोराचो आत्मो दाविदाचेर देंवता आनी ताचेशी वचता. दुसऱ्या वाचपांत वाग्योन पावलू काळोखांतली भायर सरोन जेजूच्या उजवाडान उजवाडाचीं भुरगीं जावन प्रमाणीक आनी स्वताचें जिवीत जियोंक शिकयता. शुभ वर्तमानांत जेजू आपूण संवसाराचो उजवाड म्हूण सांगून खुणा करून जल्माच्या कुड्ड्याक बरो करता. बरो जाल्लो कुड्डो जेजूचेर भावात दवरता. एक मनीस कसो, प्रवादी कसो, भक्त कसो आनी देवाचो पूत कसो जेजूक वळखता. दाविदा आनी कुड्ड्या भाशेन आमकांय संस्कारल्यांत म्हणटच उर्बेन आनी भियेनासतना जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटुया. म्हजो थाराव. जेजूचो उजवाड घेवन दुसऱ्यांक जेजूचो उजवाड जावंक वावुरतलें.